गोंयांत बीच वेल्डार ड्रग्स ना अशें कोणूच म्हणू शकना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव पयलीं दिसा साकून म्हणजे ह्या सगळ्या विशया संदर्भात पयलें सादारणशे गॅमलिंग पासून ड्रग्स हांव हिट करताच की त्यो गजालीचो म्हजे कडेन चलना. म्हणजे हांवें म्हणजे पुलिसेक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिलें की जे जर कोण भायले लोक येवन जर हांगा कितें धंदो करपाक सोदता तांकां पूर्णपणे जे आसा ताका बंदोबस्त रावप. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की पुलीस एक्ट त्या दृश्टिकोनांतल्यान सातत्यान करत आसा. आनी म्हाका दिसता बऱ्याच वेळाचेर तुमी लक्षांत घेता की काणकोणाक हांगा ड्रग्स बरोबर आसा की ते एक्शन घेता म्हणून तरी आसा न्ही ह्या लोकांचेर बंधन येत गेल्लें आसा. आनी त्यामुळे म्हाका सुद्दां दिसता हे सगळे गजाली बंद जावचे ह्या प्रयत्न म्हजोय आसा. म्हणजे वारंवार जे आसा न्ही की पुलिसेक म्हणजे PI बाकी सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन हांव सतत दित आसता. हांव एक दिसाक फॉलोअप न्ही कंटिन्युअस फॉलोअप करता. सो तुमच्या कडच्यान पुलीस एक्शन घेता पूण कांय मंत्री म्हणटा की पुलिसांक खबर आसा न्हू जाल्यार कित्याक एक्शन जायना. कांय मंत्री म्हाका ते जनरलायज करनाका पूण हांव म्हज्या मतदारसंघा बद्दल पूर्ण अलर्ट आसा. आनी ज्या अशा वेळाचेर ज्यो गजाली म्हणजे आमकां ट्युरिजम जाय आनी ह्यो गजाल नाका म्हणजे ताजे खंयचे बंधन घालपाकूच जाय. सरकार म्हाका दिसना सरकार ह्या वायट गजाली खातीर खंयच्याच सरकार मुख्यमंत्री पासून बाकीचे खातीर तांकां दिवचोच ना. म्हणजे हांव तर निखाल ह्या सगळ्या गजाली खातीर हांव केन्नाच तांकां दिना प्रोटेक्शन दिना. राजकारणाचे काय पाठबळ असणार कितें म्हणटा राजकारणाचे पुलिसां कडेन अशें पाठबळ आसता काय म्हणटा हांव सगळ्याच बाबतींत जनरलायज हांव करिना. म्हाका दिसता म्हजो मुख्यमंत्री पासून म्हजे मंत्री पासून ह्या सगळ्या गजाली पाठबळ दितले अशें म्हाका दिसना आनी तातूंत मध्ये हांव तर निखाल म्हणटा ह्या सगळ्या गजाली म्हज्या मतदारसंघांत अशा खंयच्याच गजाली खातीर थाराव दिना. खुबशे गोंयांत पळयता खुबशे आमी गोंयांत पळयता गांवांगांवान ड्रग्स पावला. तुमच्या काणकोण गांवांगांवान पावल्या का फक्त ते कोस्टल बेल्टाकूच आसा. पळय एक गजाल हांव कोस्टल न्ही कांय वेळाचे गांवांनी कांय जे भुरगे आसा तांकां एंट्री करताले पूण ते पूर्ण ब्रेक करपाचें म्हणून आसा न्ही रात्री पेट्रोलिंग करप आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर जे आसा एक्शन घेवप आनी तातूंत हे सगळ्यो गजाली खूब कंट्रोल आयल्या. तुम्ही 100% म्हणना पूण खूब कंट्रोल सर होम डिपार्टमेंट कमी पडटा काय की बाबा हे कंट्रोल करा म्हणून समज आज गोंयांत समज सारकें काम करता जाल्यार ड्रग्स पळय हांव सगळ्या गोंयच्या बाबतींत हांव उलयना. जो म्हजो मतदारसंघ किंवा ज्यो गजाली म्हाजी निर्देशन येतात त्या गजाली सगळें शिक्षण दिवप किंवा हायर ऑथॉरिटी सांगप म्हणजे सांगप आनी कंट्रोल जावपाक जाय ह्या सगळ्या मतांचो हांव आसा. आनी तातूंत मध्ये काणकोणच्या बाबतींत तर म्हजी जबाबदारी आसा. The voice for Coin.